मिरामार फाटल्या फावटी हॉटेलाचे सामकार दर्यार वचपाक वाट केल्ल्यान बोवाळ जाल्लो. त्या खातीर लोकांच्या दोळ्याक उदक लावपा खातीर माड रोयिल्ले ते तशेंच पडिल्ले आसा. जेनिफर वन्सर आतां कसलीच चिंता ना, तिका फक्त पयसो करपाचो आसा, ताळगाचो अपक्ष उमेदवार पुंडलीक रायकारान आरोप केला. एडवोकेट पुंडलीक रायकर हो पर्यावरणा खातीर आनी लोकांच्या हक्का खातीर फाटली 17 वर्सां झुजत आयला. ताणें जेनिफराचेर आरोपांचो शिवोर केला. फाटल्या फावटी मिरामार वाठारांत बोवाळ जाल्ल्या नगरपालिकेच्या लोकांक घेवन माड रोयिल्ले ते लोकांच्या दोळ्यांक उदक लावपा खातीर. ताळगांवचो वाठार पोखरून खावपाचे वाटेर जेनिफर आशिल्ल्यान ताका सत्तेपासून पयस दवरात असो उलोय ताणें मारला. आयकात. आज आमी बोरच्या वाटारांत कॅम्पेनिंग करता करता एका घरांत पावले. कितें तो आमकां विचारपाक लागलो, बाबा तुमी फाटल्या दिसांनी हांगा येवन बोवाळ घातिल्लो मरे, आनी तुमी फाटल्या दिसांनी बोवाळ घालून हांगा कितें तरी जाल्लें. म्हाका म्हणपाक लागलो डायरेक्ट, आतां वचून पळय म्हणपाक लागलो थंय कितें जालें तें. हांवें म्हणलें कितें जालां, तो सांगला म्हणून आमी आज मातशें पळोवपाक आयले हांगा. हें पळयत जाल्यार कितें तें दिसता आमकां, जेनिफरान आनी बाबुशान दोगांनी मेळून, एन्ड जेनिफर मोर पर्टिक्युलर बिकॉज जेनिफर तुज्या कॉन्स्टिट्युएंसीन हें पडटा. तुका म्हाका खबर ना ह्या हॉटेला कडल्यान कितें मेळ्ळां तें, कितले पयशे मेळ्ळे ते तुका, पूण हेजेर व्हेरी क्लियरली कळटा की तुवें हें पळय लोकांक आय वॉश दाखोवपाक हें कितें तरी केलां. हांगा माड रोयल्या, आमी तेन्नाच सांगिल्लें माड रोयल्या ते लोकांच्या दोळ्यांत धूल घालपाक रोयल्या, आनी पळय आज कितें तें माडाचें कांय ना, तें हें माड जावपाचें ना, हें तुका पडिल्लें ना. तेन्ना तुमी CCPचे लोक जे गव्हर्मेंट एम्प्लॉयड आसा तेंचो टायम वेस्ट करून हांगा ते नाका जाल्यार माड रोवपाक कितें सॉंग केलें, आनी आज पळय कांय ना. दॅट मिन्स जेनिफर बाय यू हॅव लॉस्ट इट, तुका कांयच कळना, यू डोंट नो एनीथींग, यू ओन्ली नो टू मेक मनी. तेंचे कडल्यान ह्या हॉटेला कडल्यान फुडलें हॉटेल आसा पळय त्या हॉटेला कडल्यान कितले पयशे मेळ्ळा पळय न्ही ते तूं लोकांक सांग. जशें तूं पळय 3 लाख पर मंथ पंचायतींतल्यान तुजो पर्सनल एक्सपेंडिचर म्हूण काडटालें पळय न्ही, जेन्ना तूं सरपंच आशिल्लें पळय, फेक बिलां घालून फेक कितें तें रिसिप्ट्स करून काडटालें पळय न्ही, तशें तूं हेजे कडल्यान पयशे घेतल्या. आनी ताका लागून लोकांक एक मागणी की हें जेनिफर बाय आसा पळय न्ही ताळगांवचें, इनफ, 2 टर्म तुका खूब जाले, आनीक वयर ना. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान अमर चावरिया.